दिवाळी म्हळ्यार उजवाडाचो सण. मागीर दिवाळी म्हणटकर तातूंत नरक चतुर्थी, भावबीज, लक्ष्मीपूजन, पाडवो सारकिल्ले सण आस्पावतात. दिवाळेक कांय दीस आसात, मात राज्यान बाजारपेठो दिवाळेच्या सामनान सज्ज जाल्यात. चवथी उपरांत हिंदू भावांक भुलोवपी आनी ओडलायणो सण म्हळ्यार दिवाळी. दिवाळेच्या येवकाराक गोंयच्यो बाजारपेठो सजल्यात. सगळे जाण परबेची आतुरतायेन वाट पळयतात. लोकांच्या मात तयारेक आतांच नेट आयला. घरांची सजावट करपाक गोंयकार मग्न. हे वॉल ग्राफीक डिझायनींग, घर जेन्ना डेकोर करता, डेकोरेशनाचें काम, सो करतकूच मातशें पळोवपाकूय बरें दिसता, लोकांकूय येता, तांकां उमेद येता, पळोवपाक बरें दिसता. आनी स्पेशली जेन्ना फेस्टिवल जे आसता तेन्ना लोकांक उमेद आसता असलें नवें नवें कितें करपाचें. आनी फेस्टिवलाचें एक एनवायरमेंटान अशें पळोवपाक मातसो वरायटी कशी येता आनी डिफरंटूच दिसता. बाजारपेठोय दिवाळेक लागपी साहित्यान भरल्या. बुधवारा सावन दिवाळेक सुरवात जाता. दिवाळी म्हळ्यार गोड जिनस, दिव्यांची आरस आनी वेगवेगळ्या पदार्थांनी बाजारपेठो फुलतात. दिवाळी म्हणटकर पयलीं येता तो नरकासूर. नरकासुराक तरणाटे भुरगे एकदम पिशे. राज्यांत बाजारपेठो रंगबिरंगी पणट्यांनी, आकाश दिव्यांनी सजल्यात. हाचो मार्केटांत दिवाळे निमतान बरो खप जाता. लोक बाजारांत गर्दी केल्ले पळोवंक मेळटा. आमी दर वर्सी न्हू फेस्टिवलाकूच हें लायता, स्टॉलां लायतालीं आयनॉक्साच्या सायडीन. पूण अंदू मुन्सिपाल्टीन आमकां लोकांक पार्किंगेन कितें प्रॉब्लम जाता म्हणून हे सायडीक घातला, रॉयल फुडाच्या सायडीक. पूण आमकां हांगा बरो रिस्पॉन्स मेळत काय कितें म्हणून तें कांय कळना. त्या सायडीक आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटालो, कस्टमर बरे सारके फेसाक कशें आसले आमी मार्केटाच्या बरें गिरायक जातालें. पूण अंदू आमी आतां इतलो लोन काडून म्हाल हाडला, पूण त्या म्हालाक आमकां आतां कस्टमर हांगा पावतले काय ना पावतले हेजो आमकां दगदग जाल्लो आसा. पण हांव म्हज्या ग्राहकांक विनंती करता की आवर्जून आमकां ह्या हे जे रॉयल फुडाच्या सायडीक आमची स्टॉलां लायिल्लीं आसा, आमकां हांगासर आवर्जून आमकां हांगासर भेट दिवची आमच्या स्टॉलांक म्हणून. स्टॉल खंयच्यान हाडटा तुमी माल? आमी बॉम्बे साकून सगळो माल ऑर्डर करता, सगळो बॉम्बेचो माल. दर वर्सी आमचो होच माल आसता. आनी अंदू वरायटी बरी आसा, नवे नवे कंदील येयल्ले आसा, कॅन्डल सगळो माल आतांच आमी डिस्प्ले करता. पूण हांव म्हज्या ग्राहकांक सांगता, वर्सा पद्दती प्रमाणे आमकां येताले ती सगळो ग्राहक आमचो हांगासर येवन आमकां बरो रिस्पॉन्स दिवचो आनी गोंयची आमची दिवाळी सगळ्यांक happy, wish you happy Diwali म्हणून हांव सगळ्यांक सांगता. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकर आनी फोंडेच्यान महेंद्र गांवकर.